पयली सुवातेर हांव सगळे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे हांगा डॉक्टर आसा, हांगा नर्सीस आसा आनी सगळे स्टाफ आसा तेंचे म्हाका दिसता कौतूक करप सुद्दां आज तो कौतूक शब्द कमी पडटलो, कारण ते आपले जिवाचे रान करून दोतोर आज आमचे आनी सगळे पॅरामेडिकल स्टाफ, नर्सीस आनी इतर स्टाफ जिवाचे रान करून आज ह्या पॅन्डमीक सिच्युएशनाक लोकां खातीर वावुरता आनी लोकांक एक बरी सर्वीस दिवपाचो ते आपलो जीव धोक्यान घालून आज लोकांक सर्वीस दिवपाचो एक प्रामाणीक प्रयत्न करता. त्या खातीर तेंचें जें काम आसा तें वाखणण्या सारकें हांव म्हणिना की तेज्या पेक्षा पलिकडी आसा, कारण आमी म्हणटा की आज जी परिस्थिती आसा ह्या परिस्थितींच्यान तर आमकां भायर काडटले जाल्यार सगळ्यांत म्हत्वाचे हे आमचे डॉक्टर आनी जे इतर स्टाफ आसा पॅरामॅडिकल स्टाफ तेंचे आरोग्य सुरक्षीत रावप म्हत्वाचें आसा आनी जाल्यारूच ते इतर लोकांक सुरक्षीत दवरूंक शकतले. त्या खातीर हांव देवा कडेन मागता की तेंकां सगळ्यांक बरें आरोग्य, बरें आयुश्य दिवचें आनी तेंकां तेंची राखण करची देवान अशें देवा कडेन मागता. आनी तेच्या पलीकडेन आमचे सगळे समस्त गोंयकार आसा, गोंयकार भाव आसा, भयणी आसा, तेंचे देवान बरें तेंकां सांबाळून घेवचें, बरें आरोग्य दिवचें, बरें आयुश्य दिवचें अशें देवा कडेन मागता. आनी दुसरी गोश्ट, ज्या वेळार आमी पळयलें की ही सेकेंड वेव येयली, देशभर आमच्या सेकेंड वेव येयली आनी सेकेंड वेवाची इंटेन्सिटी जी इतकी स्ट्रोंग आसली की पयली वेव आनी सेकेंड वेव हातून खूब डिफरंस आमकां पळोवंक मेळ्ळो. आनी त्या वेळार एक जो हाहाकार जालो देशभर आमच्या गोंयांनी भरपूर प्रमाणान केसीस आमकां मेळ्ळ्यो, त्या खातीर एक सिच्युएशन अशें तयार जालें की धांवपळ जाली आनी आमचे मेडिकल स्टाफ जे दोतोर आसा तेंची बऱ्या पैकी धांवपळ जाली आनी तेंकां खंय तरी एक खंय तरी प्रत्येक क्षेत्रांच्यान खंय तरी आदार मेळपाची गरज पडली. आनी अशें चिंतून हांवें ज्या वेळार एक 15-20 दीस पयलीं केसी भरपूर प्रमाणान जाताल्यो त्या वेळार आमच्या मतदारसंघान, कुमारजय मतदारसंघान जो म्हाजो सामको ज्या मतदारसंघान हांव गेली कित्येक वर्सां काम करता त्या मतदारसंघांच्यान खुबशे म्हाकाय फोन येवपाक लागले की काही प्रमाणान आमकां ऑक्सिमिटर मेळना, काही प्रमाणान मेडिकल किटूय मेळना, कारण एकदांच इतकी सगळी गोश्टींची जे मेडिकल स्टाफ जे दोतोर आसा तेंची बऱ्या पैकी धांवपळ जाली आनी तेंकां खंय तरी एक खंय तरी प्रत्येक क्षेत्रांच्यान खंय तरी आदार मेळपाची गरज पडली. आनी अशें चिंतून हांवें ज्या वेळार एक 15-20 दीस पयलीं केसी भरपूर प्रमाणान जाताल्यो त्या वेळार आमच्या मतदारसंघान, कुमारजय मतदारसंघान जो म्हाजो सामको ज्या मतदारसंघान हांव गेली कित्येक वर्सां काम करता त्या मतदारसंघांच्यान खुबशे म्हाकाय फोन येवपाक लागले की काही प्रमाणान आमकां ऑक्सिमिटर मेळना, काही प्रमाणान मेडिकल किटूय मेळना, कारण एकदांच इतकी सगळी गोश्टींची अवेलेबिलिटी करपाक डिपार्टमेंटाकूय खूब त्रास जाले. हे सगळ्यांनी आमी मान्य करपाक जाय, कारण एका वेळारूच इतकी सगळी अवेलेबिलिटी करप ही सहज सादी गोश्ट न्हू. त्या खातीर हांवें मागीर एक म्हाजी तयारी केली की काही प्रमाणान ऑक्सिमिटर लोकांक दिवपाचें, काही प्रमाणान मेडिकल किट दिवपाचें, काही प्रमाणान N95 मास्कां दिवपाची, लोकां पर्यंत पावपाचो आनी एक प्रयत्न केलो. आनी संपूर्ण मतदारसंघांतल्यान खुबशा गांवच्यान, मागीर दिवाडे जावं, करमळे जावं, खुर्ले जावं, ओल्ड गोवा जावं, कुमारजेव जावं, सांतिस्ते जावं, ह्या सगळ्यां कडेन म्हाका खूब प्रमाणान फोन येवपाक लागले की आमकां ऑक्सिमिटर जावं, मेडिकल किट जाय, काही प्रमाणान N95 मास्क जावं, आनी म्हाज्या परेन हांवें दिवपाचो प्रयत्न केलो. त्या दिसा म्हाका मागीर अशें दिसलें की हांगा खंय तरी आमचो डॉक्टर हांगा केदार आसा तो येवना, केदार रायकर आनी इतर स्टाफ जे आसा ते आपल्या परीन भरपूर जिद्दीन प्रयत्न करता लोकां खातीर वावुरपाचे. आनी हांवें डॉक्टर केदाराक म्हटलें की डॉक्टर म्हज्या परीन तुका कितें जर हेल्प करूंक जाय जाल्यार हांव अवश्य आसा. त्या वेळार मागीर हांवें दोतोराक सांगलें की तुमकां कितें कितें सपोज लागता म्हाजे लागता म्हजे सायडीन जर हांव दिवं शकता जाल्यार हांव अवश्य दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आनी डॉक्टरान म्हाका मागीर काही गोश्टी सांगल्यो ते अनुसरून हांवें मागीर काही ऑक्सिमिटर आज आमच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटराक दिल्ली आसा, PPE किट तांकां दिल्ली आसा, N95 मास्कां दिल्ली आसा, सर्जिकल मास्कां दिल्ली आसा, मागीर हँड ग्लोव्स दिल्ली आसा, मागीर हेड कॅप तांकां जाय पडली ती दिल्ली आसा, थोडी सॅनिटायझर दिल्ली आसा. आनी अशा पद्दतीन म्हाजो एक प्रयत्न केलो हांवें की खंय तरी म्हाजें एक कंट्रिब्युशन ह्या हेल्थ सेंटराक आमच्या खुर्ले गांवच्यान, हांव खुर्लेंत रावता आनी आमच्या खुर्ले गांवान हेल्थ सेंटर आसा जें संपूर्ण ह्या वाठारांतल्या लोकांक सेवा दिता, त्या खातीर म्हाज्या परीन एक प्रयत्न केलो की कितें तरी तांकां एक मदत करची जी आज हांवें दिल्ली आसा. समर वेळकर हांणी COVID-19 लागून हेल्प केल्लो आसा, N95 मास्क, सॅनिटायझर, PPE किट, नॉर्मल मास्क, रिप्लान आनी ऑक्सिमिटर दिल्ले आसा, ताका लागून आमी तुमचे आभार मानता. आनी हे सगळे आमच्या स्टाफांक प्लस आमच्या जे लोक आसा तांकां आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले दिसले सगळ्यांक. ताका कितले हेल्प जाता हे जेन्ना सोशल सर्विसांतल्यान कितलेच इनिशिएटिव्ह येतात हे आतां कोवीड हें महामारी येयल्ली आसा तें सगळ्यांनी हेल्प करपाक जाय.
जशें बाय नॉर्मल पर्सन आसा सरपंच सगळ्यांनी एक जावन ताका फक्त गव्हर्मेंट करतलो म्हणून गव्हर्मेंटाक सोडप ना सगळे कम्युनिटी एक जावन करचें पडटा जाल्यारूच ते कंट्रोलान येतले सगळ्यांनी एकमेकांक हेल्प करप सगळे भिवन घरांत रावतात अशें करप ना How is the situation in Kollim as far as primary health center and Kollim cha pulay gala ata at present amche situation mase bare jala kami jala patient compared to pehle amka disa 50 60 100 sudha positive metale ata kami jat ela 50 cha sapal meta 20 30 so fudle dis bare asa in sagyani लोक काळजी घेता अवेअरनेस असा लोक आपणाचे इथून इनिशिएटिव्ह घेता लोकांनी इनिशिएटिव्ह घेऊन आम्ही सांगू शकना हो घेता तो घेता सगळ्यांनी एक जाऊन सगळे जी सोशल डिस्टन्सिंग मास्क वापर सगळ्या जाग्यात ते कंटिन्यू घेऊन जाय ते चालूच असपास जाय कित्याक कोविड हे बेगीन वचपाचे ना मागीर कोण म्हणटा थर्ड वेव्ह येतली ती थर्ड वेव्ही येवपाक दिवपाचे ना ते कशें प्रिवेंट करतले मास्क आनी सोशल डिस्टन्सिंगाचेरूच प्रिवेंट जातले ह्या दिसांनी आमी आनी एक विशय म्हणटा पळय ब्लॅक फंगसाचेरूय चर्चा चले कोल्लीम प्रायमरी हेल्थ सेंटरान कितें इश्यूज अशे येयले ना ब्लॅक फंगस केन्ना जे जेन्ना कोवीड पेशंटाक आमी वखद दिता स्टिरॉयड दिले की तेंची इम्युनिटी कमी जाता तेंकां ते जावपाचे चान्स आसता नॉर्मल पेशंटांक जावपाचे तितले चान्सीस कमी ते हॉस्पिटलांनी नॉर्मल पेशंटांक नाही थँक्यू